दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सो आमचो एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जिवंत जेजू सवे जिवीत जोडूंक जेजू सरशे आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो हांगासर आज आमी सम्याचें जेवण जेवन आसा पण संवसारांत आज कोणूच हें जेवण जेविना 7 जाणां जाल्ली आमी ह्या जेवणांत भाग घेवन आसा कोणाक 7 आनीक कळ्ळी जावना ती सोम्याचें जेवण सांडून जेवन आसा मात्र न्ही सोम्याक वळखली जिवंत जेजूक सतमंतची आमी हांगा आसा एसी हॉलांत आनीकी कुर्सार आसा म्हणून आनीकी कुरीस वयता म्हणून चिंतून आसलें आसात बायल्या वतांत तुमकां फरक कळा जाय म्हणून हांवें तुमकां हो दाखलो दिवंक आमी कोणा सवेंची येता जिवंत जावन देवाच्या महिमेंत आसलेल्या जेजू सवेंची येता की या आनीकी कुर्सार उमकळोन ह्या आनीकी ह्या संवसारांत आसून आनीकी पोंडांत न्हिदोन आशिल्ल्याक आमी सत मानता देखून केवल ह्या जाग्यार मात अख्ख्या संवसारांत जें कितें खाल जेजून सांगलें खरा तुमी म्हज्या उगडासाक म्हणलें तें सत मानून घेवन हांगासर आमी परत परत ताजें बलिदान हांगासर उगडास काडन देवाक अर्गां दिता देखून ह्या संतोशांत ह्या जैतांत मात्र न्ही ह्या जिवितांत वांटेले जावंक बगीदार जावंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें मेळ्ळां देखून सत मानया मात्र न्ही भावार्थान हें सत स्विकार करया आनीकय जर तर आमकां हो भावार्थ जोडून कितेंय अडकळे आसा जाल्यार तें पाताक म्हणल्यार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सत पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता म्हणून तोंडानुसार वायट आदारून आनी बरो हें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच आमकां मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो Somia kaklutka Somia kaklutka Krista kaklutka Krista kaklutka Somia kaklutka Somia kaklutka Mahadeva Utsagi Ani Shanti Tacha Ishna Sansari Sarve Spora Deva Sarkincharaya Sarpodvedar Deva Bapa Ami Tuka Namaskar Karta Ami Tuka Divasta तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वागता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्पुतात सोम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काडताय आमची काकृत्य
तो बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे मारून घे. त्या पवित्र प्रसंगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता, एकलो सो पवित्र, एकलो सो ईश्वर, एकलो सो परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगाळ बापा, तुवें आमचो मनशाकडो इतलो मोग केलोय की तुज्या एकल्या आस्पताक तुवें संवसाराक धाडलोय. ताका सत मानतेल्या सो नाश जायना जावच्याक, भगत ससन जिवीत आमी जोडच्याक. त्या तुज्या पुताक आमी खरेंच जिवन जाला म्हूण सत मानता आनी जिवीत जोडून सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक आमी खुशी व्हरता. देखून हे सत मानून घेवन सदांच बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत जिवंक तूं आमकां करपा दे. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. इसाया पुस्तकांतले वाचा अध्याय 52 वळ 13-15 आणि अध्याय 53 वळ 1-12. A reading from the book of Isaiah, chapter 52, verse 13 to 15, and chapter 53, verse 1 to 12. सर्वेस्पराचो सेवक, ताचे कश्ट आनी ताचे जैत. पळया, म्हजो सेवक सुफळ जातलो, तो वर्तो जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. जशे जायतो लोक ताका पळोवन तटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचे रूपच नातले. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड दांपून रावतले. कित्याक केदींच सांगूंक ना ते तांकां पळोवंक मेळटले आनी केदींच आयकूंक ना ते तांकां कळीत जातले. आमी आयकलां ते कोण सतमंदीत, सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या जडा भाशेन वाडलो, सुके करडे बुंयतेल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर घालीशे करूंक ताका सुरूपाय नातली, आकर्शण नातले. आमची काळजां ताचेशी वाडोवंक ताका कसलीच सोबाय नातली. कोणेच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो, दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो. जांचे मुखार आमी आमचे तोंड लिपयता, तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपारवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. क्यास्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतायलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराध्यांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातक्यांक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमी सगळीं शेळयां भाशेन शिमटोवन गेल्या, हरेकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आमा सोमेस्तांच्या अपराध्यांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. आमी निष्ठुरायेन चलयलो, तरी तो कालतो जालो. ताणें आपले तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरता तसले शेळये परी, लोवन तासतेल्या मुखार वोगोस रावतेल्या बोकऱ्या परी ताणें आपले तोंड उगडलें ना. ताचे जबरदस्ती केली, फर्मान मारले आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली. जियेतल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकाच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताणें तोंडांतले फोडकेरे उतार केदींच भायर सरूंक ना. तरी नसत्या मनशासोवे ताका एक फोंड दिलो, ग्रेस्तासोवे ताका एक सामर्थ्य दिली. कश्टा दगदनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपले जिवीत पत्क्यांचे फरीक पोवन दिवंक तो बेटयत जाल्यार
आपले संततीक पळोवन ताका फावो जातले आनी लांब आवक ताका मेळटले. ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची कुशी सुफोळ जातली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उसवाट देखतलो. आपले जनवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत म्हजो सेवाक साहित्यांक नितीवंत करतलो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशा मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो. कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांक पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यांक पासो ताणें विनंती केली. देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. पुत्रान तुज्या म्हाका जीवित दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. पुत्रान तुज्या म्हाका जीवित दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवें जीवित दिलाय. एब्राहिम बरयलें पत्र अवसर 4 14-16 आणि अवसर 5 7-10. Letter to Hebrew chapter 4 14-16 and 5 7-10. जेजू आमचो श्रेष्ठ येजाक तेर आमी उसरता तो भावार्थ तीर सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ येजाक सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पोत. आनी तो कांय तुमचे आस्कतकाये विशीं काणवा लायना तसलो श्रेष्ठ येजाक न्हय. आमचे बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगलोलो तसलो तरी ताणें पातक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदर मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सक्तले लागीं बोब घालून आनी दुखाक घालून प्रार्थना आनी विनत्यो करूंक लागलो. ताच्या मणकुल्या काणपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पोत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिखराक ताका उबारतस ताचे उतर पालतेल्या समेस्तांक ससनाच्या तारणाचे कारण तो जालो आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेष्ठ येजाक नेमलो. देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या सर्वाज्ञा हांव भक्तीनी आयता. तुझे नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे उपदेश हांव ते पातयता. सोम्यातांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय.
Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे आसो. सांजवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तो खासोमिया. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 19 आणि वळ 14 ते 18 पर्यंत आणि उपरांत 28 ते 30 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल chapter 19 verses 14 to 18 and then 28 to 30. पास्क परबे साधलो दिसतो, वेळ दोन फार भर जाल्लो. पिलातांचो देवांग म्हळें, पळया तुमचो राय. पूण तांणी मारली बोबाट, खाट थाका, कुरसाय थाका. पिलातान तांकां म्हळें, तुमच्या रायाक हांवें कुरसावचो गी. प्रधान याजकांनी जाप दिली, चक्रवर्ती शिवाय दुसरो राय आमकां ना. तितल्या पिलातान जेजू कुरसार मारच्याक तांचे तबेंत दिलो. तांणी जेजूक व्हेलो. जेजू आपलो कुरीस वावून कट्ट्याची सुवात, हेब्रेव भाशेन गोल्गोथा म्हणटाले ते सुवातेक वचूंक भायर सरलो. थंय तांणी जेजू कुरसार खेळायलो. ताचे सवे हेर दोगांक, एवशेन एकल्याक तेवशेन एकल्याक, आनी जेजूक मदगात घालून कुरसायले. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सक्कट घडलें म्हणून जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. तें शिरक्यान भरलेलें एक आयदान आसलें. तांणी एक दर्या आळमें त्या शिरक्यांत बुडयलें आनी एक इसोपाचे बडयेक लावन ताच्या वोंठाक धरलें. जेजून तो शिरको सक्तस म्हळें संपदलें आनी तकली बगून आपलो आत्मो ओपून दिलो. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. संपदलें म्हणून आपलो आत्मो ताणें बापाक ओपून दिलो. मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, आ संवसार बोर कसलो शुक्रार. संवसारांत असलेल्यांक निमान शुक्रार. तुमकांय निमान शुक्रार गी? येवच्या शुक्रार येनात की तुमी हांगा? आनी आमच्या कन्नडा भाव भयणीक आज खंयचो शुक्रार? कप्पू दिना, कप्पू शुक्रवार गी. थोड्यांक कप्पू दिना, पूण तुका आनी म्हाका आमकां तंपू दिना, बिळी दिना. पूण इंग्लीश उलयतल्यांक आज गुड फ्रायडे, इंग्लीश येनातल्यांक बॅड फ्रायडे. आनी आमच्या मल्याळी भाव भयण्यांक तुमी जाणात गे आज खंयचो दीस? दुख्ख वेळी. कसली वेळी? दुख्ख वेळी. खंय तांकां आज रोडोवंक, पूण तुका आनी म्हाका आमकां हांसून नासून ताळयो पेटोवन ताका वर्णूंक जाय. जेजू म्हजो सोमी म्हणून सगळ्यां सांगूंक जाय. हांसून नासून ताळयो पेटोवन ताका वर्णूंक जाय. जेजू म्हजो सोमी म्हणून सगळ्यां सांगूंक जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय. कोणें हें सत अशें सत मानलां हात उबारा. जेजू जिवन जाला, तो जिवन जाला, माते महिमेवन जाला, तो रायाचो राय जाला, धन्याचो धनी जाला, सर्गात तो सोडून गेला आनी आज तो म्हजो राय जाला म्हूण कोण सांगूंक कुशी व्हरतात? हात उबारा.
देखून हांवें दोनी हात उबारले. तुमकां थोड्यांक अर्दो मात्र वयर गेला, थोड्यांक अर्दो मात्र तो वयर गेला. सकाळीं सकाळीं म्हाका न्हीद पडोंक ना आज 2 वरां उपरांत. आनी चिंतलें आस सगळो संवसार निमानो शुक्रार म्हणून आनी कितें दुखाचो शुक्रार म्हणून जेजू मेला म्हणून अशें सत मानून आसतना आमकां हांगासर जैताचो शुक्रार. कसलो शुक्रार? कसो संभ्रम करचो म्हणल्यार म्हज्या मतींत येताना जेजून म्हाका एक ल्हानसो इशारो दिलो. तांकां वर्साक एक फावटी उदकांतले भायर काडटात आनी दवरतात वतांत. उदकांतली माशली काण वतांत दवरल्यार उरताय. म्हाका जेजून दाखोवन दिलें माशलेन जियेज जाल्यार उदकांत आसाचे. उदकांतली काण भायर दवरल्यार न्ही एका दिसाक विंगड करून भायर दवरल्यार त्या भाशेन तुमकां भायर आसूंक जाय की उदकांत आसूंक जाय? एका दिसा मात्र गी, एक हप्तो मात्र गी, एक म्हयनो मात्र गी, आख्खें जिवीत वय मू. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आमी त्या कुरपेंत आसूंक जाय, उजवाडांत आसूंक जाय, मोगांत आसूंक जाय, जिवितांत आसूंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत हेब्रांवां बरयल्ल्या पत्रांत आयका अवस्वर 4 आनी वळू थंयसर आमी वाचलें 14 एक फावटी आयकोवया. आनी तूं आटापून आसा आयच्या दिसाचो कितें म्हणटात भावार्थाचो गुर्तू. आयका Hebrews chapter 4 verse 14. जेजू आमचो श्रेष्ठ याजक तर आमी उसारता तो भावार्थ. आतां हांगासर तुमकांच विचारा ओ भावार्थ तुका म्हाका आमकां आसा की म्हणून. ओ भावार्थ कसलो तो भावार्थ? आमी उसारता तो भावार्थ तीर सांबाळया कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक. आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक सर्गार गेला तो जेजू. ना तो पोंडांत आसा, तो कुर्सार उमकाळोन आसा. तो आनीक वर्सान वर्स विणगो करून जर्मनांनी मारून ताच्या खांद्यार हात घालें कुरीस दिवन ताका कालवार पर्वतार व्हरून आसात वय मू. ना गी देवाचे उतार कितें म्हणटा? सर्गार गेला तो जेजू. सर्गार गेला खंय? तुका आनी म्हाका आमचो जेजू खंय आसा? सर्गार गेला. देवाचो पूत. आनी तो देवाचो पूत. पळया न्ही आज वो भावार्थ तुवें आनी हांवें आमी उसारचो गरजेचो. देखून आमी म्हणटा न्ही जेजू मेलो, जेजू जिवान जाला, जेजू नव्या येतलो, जेजू नव्या. तो संवसाराक आयिल्लो वय सत मू वय. तो संवसारांत जियेल्लो सत मू. 33 वर्सां संवसारांत तो जियोवन मागीर उपरांत तो कुर्सार मेलो सत मू. थंयच उरला गी. ताका समाधीन दवरलो वय मू. तिसऱ्या दिसा तो परत उठला गिना, जिवान जाला गिना. तरी आमी खंयचे सत मानून घेवंक जाय. देखून आज भाव भयणीनो जिवंत जेजूक तुवें स्विकार केलाय तर मात्र आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत आसा, नाजाल्यार ना. देखून हे सत म्हाका उगडापें जाल्ल्या दिसांत हांव न्हू संवसारान आचरण करच्या भशेन हांव जेजूक परत्यान परत्यान कुर्सार मारूंक वचना किंवा ताच्या खांद्यार कुरीस घालूंक दवरूंक वचना. बदलाक जेजू वरवीं म्हाका मेळिल्ली ती सुटका सोडवून जैत त्या खातीर संतोशान ताका वाखाणूंक, ताका नांवाडूंक, ताका हरसूंक, ताका अर्गां दिवंक हांव कशी व्हरता. म्हज्या मतींत एक ल्हानशें चिंता पयलें. तुमगेर घरा तुमी जिवन आसतनाच अचानक सोरोप आयलो. कोण आयलो? जाला न्ही भितर आयला. भितर वचून कुजनाक गेला. कुजनांत वचून आनी खंयच्या माळ्याक गेला. घरा भितर आसा, तुमी भायर आसात. सोरोप भितर आसा आनी तुमी सोरोप भितर आसता पर्यंत तुमी खंय आसात. पूण सोरोप धरतलो आयलो एकलो. सोरोप धरतलो एकलो आयलो. तो आनी सोदून काण घरा भितर आसल्या ह्या माळ्यार आसल्या सरपाक धरलो आनी व्हेलो. सोरोप खंय आसा? तुमी खंय आसात? सोरोप भायर गेला मात तुमी, पूण सोरोप भितर आसल्या तुमी. म्हजो सोरोप भायर गेला देखून हांव भितर आसा. समजूंक ना तुमकां? जेजू आयिल्लो कित्याक? भितर आसल्या सोरपाक भायर काण व्हरूंक आयिल्लो वय मू. भाग म्हजें केदें व्हरतें
जेजून म्हाका सोडोवचे भाग म्हजे केदे व्हरते जेजून म्हाका सोडोवचे परत हांवें फाटी येवचे जेजूक म्हज्या स्विकार करचे परत हांवें फाटी येवचे जेजूक म्हज्या स्विकार सैतान म्हळ्यार सरपाक जेजूक धरून व्हरून गेला आनी म्हाका ताणें सुटका दिल्या पाताक म्हळ्यार त्या सरपाक ताणें धरून भायर व्हेला आनी तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिल्या कोण सत मानता ती भागी हें सत कोण मानून घेता ती भागी आनी जर तर हें सत तूं मानून घेनाय तूं आनी आसाय काळोखांत मात्र न्ही जेजू आयिल्लो कित्याक जोआच्या पयल्या पत्रां 3:8 जेजू संवसाराक आयिल्लो कित्याक जो कोण पातक करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेरतावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो कोण ते आसलें ती देवसारची कामां नाश जावनात ती आनी की मेल्ल्या जेजूक धरून आसात कोण ते आसलीं देवसारची कामां नाश जाल्यांत ती कोण पळय ती कामां नाश करून उडयल्यांत त्या जेजूक आज हरसून आसात तुमी कोणा मदली देवसाराच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले दुस्मनांच्या इजातावन जेजून म्हाका सोडयले दुस्मनाच्या इजातावन जेजून म्हाका हांगा वस्ते रेत्रे वेळार बॉक्सांचो हांगा आमी कितें शिकोवन जाल्ल्या उपरांत एकामेका बॉक्सूंच्या त्या हातूंत वेळार देव केन्नाय म्हज्या मतींत हाडटा जेजून हे कश्ट कित्याक सोंसेजे पडले असले कश्ट आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयको मेळटा सोरताने सोंसले कश्ट इसायाच्या बुकांत वचर 52 वळ 13-15 आनी उपरांत आवस्वर 53 सगळो आवस्वर आयझाया 52 वर्स 13 to 15 आनी चॅप्टर 53 वर्सेस 1 to 12 वयर कितें बरयलां सर्वेस्परसो सेवक सर्वेस्परान धाडलेलो सेवक तूं आनी हांव गे आमी गे सर्वेस्परसो सेवक कोण एकलोच तो सर्वेस्परसो सेवक जेजू उपरांत बरयलां ताचे कश्ट आनी ताचें जैत ताणें काडिल्ल्या कश्टा मारिपात जोडलां जैत तें जैत कोणा खातीर ताणें जोडिल्लें जैत कोणा खातीर ताणें जोडिल्लें तें आतां जेजू जैतवंत जाला जेजू पुनर्जीवन जाला कोणा खातीर तुझे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर मुझे पासो म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें जैत जोड दिलां तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या कश्टा मुखांत आनी ताणें सोंसले कश्ट कितें पुढे उडास काडया त्या वरवीं हर एका घडी ताणें आमच्या खातीर काडल्या कश्टां खातीर तुजे खातीर कोणें त्याग केला तर तुजे खातीर कोणें तुजें रीण फारीक केला खातीर फारीक केलां तर तूं ताजो उगडास काडिना गे ताजो उपकार बावडिना गे ताका केदाळय थँक्यू म्हणना गे तुजे वरवीं आज म्हाका सुटका तुजे वरवीं आज म्हज्या कुटुंबाक सुटका तुजे वरवीं हांव जैलाक वेसो उरलो वय की न्ही ना गे तरी आतां जेजून काडिल्ले कश्ट कितें आयका पळया म्हजो सेवक सुफळ जातलो तो वर्तो जातलो सुफळय जाला वर्तोय जाला आनी उन्नतीक पावतलो उन्नतीक पावला की ना फाटये मागीर फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 2 आनी वळ 7 कितें म्हणटा देवान ताका तीव सुबारलो ऐका पगार मनशा सारको तो जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी पूर्णपणी खाली केलो
मनशा रुपार तो दिश्टी मनशा पडलो रुपात तो दिश्टीक पडलो आणि आपणाकच खालतो कर खालतो कर मरणापर्यंत मरणापर्यंत कुर्साच्या कुर्साच्या मरणापर्यंत मरणापर्यंत तो विदेय झालो विदेय जालो देखून देखून देवान ताका अति उंच ऊस उबारलो. उबारला आणि हांगा कितें जातालो तुम्ही कितें वाचलें तो वर्तो वर्त जातलो जातालो आणि उन्नतेक सुफल पावतलो जातालो आणि उन्नतेक पावतलो पावला की ना पावल्याक दराणेंगी सुफळ जाल्ल्याक दराणेंगी आज आमकां ही सतां कळीत कन आमकां आनी कितें इरादी करच्या बदलाक सुटसुटीत करच्या बदलाक आमकां जिवाळ करच्या बदलाक आनी की तुमकां गुलामा बरी जिवंक शिकयतात ते उतार जाय की तुमकां जिवी दिवचे उतार जायचे जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदारपणा तुवें जिवी दिलाय जिवे दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदारपणान तुवें उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत जोड दिलां जेजून तुका आनी म्हाका आमकां कशें जोड दिलां एक घडी आमी नियाळ करया मुखार जशें जायतो लोक ताका पळोवन ताटक्क जालो न्ही आज ताका पळोवन जिवन जाल्ल्या जेजूक न्ही तुजे खातीर म्हजे खातीर तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर विद्रूप जाल्ल्या जेजूक पळोवया आनी जाणा जावया जायतो लोक ताका पळोवन ताटक्क जालो तटक्क जालो तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर ताका पळया ह्या जेजूक पळया ताणें काडिल्ले कश्ट पळया आनी एक घडी थटक्क जाया तो इतलो विद्रूप जाल्लो की तुज्या खातीर म्हज्या खातीर तो इतलो विद्रूप जाला तुज्या कुडीच्या सोबाय खातीर ह्या संवसारच्या कितें बुलावण्या खातीर तुकाच थंय सोबयलो न्ही ती सोबाय तुका कितल्या पातका कारान जाल्या वय मू वय की न्ही आयले वार आदल्या हप्त्यांत तो तुमी आयकलां गे ना गे बाबा एंड्रूनी म्हाका ती मेसेज फॉरवर्ड केली युक्रेनांत ते रशियाचे सैनीक युक्रेनाच्या चलयांचेर ते अत्याचार करतात म्हणून तांणी तांची सोबाय तांणी कितें केलें केस कातरून आनी सोबीत दिसान अशें तांणी केल्या कित्याक सोबीत चलयो पळयल्या वेळार हे सैनीक तांकां आपासून तांचे बलात्कार करतात देखून आनी तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीच्या सोबाय खातीर आमी आमकां तकलेच्या माथ्यातावन पांयच्या तळा पर्यंत कितले फावटी सोबोंक ना कशें आमी नेटोवंक ना कशें आमी हेरांक आकर्शीत करूंक ना आनी कितल्या पातकांत आमी पडोवंक ना ही सर पातकां तकलेच्या माथ्यातावन पांयाच्या तळा पर्यंत सोबयलेल्या कुडी वरवीं केल्लीं पातकां खाण उडोवच्या खातीर धुवन काडच्या खातीर तो ताचें परमळीत मारने परसळीत मुखामळ तो विद्रूप करून घेता मनशांनी कोणी तुज्या खातीर विद्रूप जाल्लीं आसात की खंय एक एक खाणी तुमी आयकल्या जावं पुरो कॅन्सरा वरवीं सगळे केस जडिल्ल्या बायले खातीर गोव आपूण कुड्डो जाला म्हणून एक्टींग करून न्ही बायलेन ताका कॅन्सरा वरवीं सगळे केस जडल्यात म्हणून तशे थोड्यो स्टोरीज आसात पण हांगा पळया तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर एकलो विद्रूप जाल्लो आसा ताका मनशाचें रूपच नातलें ना तुका रूप दिवच्या खातीर तुजी सोबाय आत्मीक सोबाय सोडोवच्या खातीर वाडोवच्या खातीर तो ताजी सोबाय अशी पळया न्ही विद्रूप जावन सोबायत ताका नातिल्ली तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो न्ही आतां जेजूक वळखताली विस्मीत पावतात गज आसली ताका गज आसली ताका ताणी एकूच एक पाता केला हांगी जुवांच्या पयल्या पात्रांत तावस्वर 3 आनी वर्स 6 कितें म्हणटा ताचे तें पाताक ना म्हणटा देवाचें उतर 1 John chapter 3 verse 6 ताचे सुवें जी येतलो ताचे म्हणजे येतलो कोणूच पाताक करिना ताचे पयलींचे 5वी वड पातका काण उडोवचे खातीर पातकां तुजी म्हजी आमची खाण उडोवच्या खातीर आज तुमकां कळटलें आतां हें उतार तुमकां खरेंच तुमकां समजता ना दोळ्यांनी केल्लीं पातकां कानांनी केल्लीं पातकां जिबेनी केल्लीं पातकां मात तुज्या हातांनी केल्लीं पातकां तुज्या कुडीच्या विस्व्यांनी केल्लीं पातकां तुज्या चिंतनांनी उतरांनी भोगणांनी केल्लीं पातकां तुज्या संवसारी जिविता मारी तुवें आदारलेलीं पातकां काण उडोवचे खाड उडोवच्या खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणान आनी कित्याक आयिल्लो तो ताचे थंय कसलेंच पातक ताचे ना थंय ना आयब नातलेली शेळी काल हांवें सांगलां तुमकां पास्काची शेळी जाय जी आसली आयब नातलेली कत नातलेली कांयच अशुद्धपण नातलेली आनी हांगा जेजू जावन आसा ती शेळी देवाची शेळी आयब नातलेली ताचे थंय पातकच ना जाल्यार
तो कितें आता फाटी यायच्या पयले वचपाक तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो पळया नेंगी सगळ्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड दांपून रावतले. खंडीत ह्या रायाक वळखल्यार संवसाराच्या रायक तोंड दांपून संवसारी राजवट कांयच न्ही कितेंच न्ही. परस तुमी आतले आतां जाल्ली घडी तर तुमकां तुमी न्यूजाचेर पळयलें जाल्यार एका राजकीय फुडाऱ्यान थंय जाल्ल्या विशयांत पोर थंय दंगे जाले न्ही मध्य प्रदेशांत आनी तूं पळय JCB व्हरून पुराय दुबल्या धाकट्यांची घरां मस्त सकला धर्नीसमा केल्ल्या वेळार एकल्यान म्हळें थंयच्या चीफ मिनिस्टराक तुजी राजवट शाश्वत न्हय एक दीस तूं सकला देंवन तोलो म्हणालो ताका तो. संवसारी रायांची राजवट शाश्वत गी संवसारी पदवेदारांची पदवी शाश्वत गी संवसारांत आपूण प्रेसिडेंट आपूण चेअरमॅन आपूण कालें डायरेक्टर म्हणल्याची पदवी शाश्वत गी पूण जेजूची राजवट की पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दनिया जावं तुका क्रिस्ता राजवट की पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका धनिया जावं तुका जेजूची ही पदवी कितें वो अधिकार कितें म्हूण म्हाका कळयल्ल्या उपरांत ह्या संवसारांत खंयच्याच पदवेची अधिकाराची आशा कुस्कूट ना म्हाका कित्याक ताची पदवी संवसारांतल्या रायांक कितें करतली आतां वाचलें राय ताचे मुखार तोंड दांपून रावतले. तोंड दांपून रावतले. जेजूच्या पदवे मुखार संवसारांतल्या हर एका रायान ह्या दोनयान ह्या वडिलान तोंड दांपून रावचे हात बांदून रावचे. हें सत कळीत जालां वयतर जाता तर तो काळ येतलो भाव भयणी तातूंत मागीर पाटये फिलिपिकारां म्हणल्या पत्रांत अवस्व 2:9 आस हर एक देंबे ताजे मुखार मोडटली हर एक जीब गायतली. ऐका हर एक देंबी हर एक जीब म्हणटा देवाचे उतर. ऐका अशें ताणें कुशिवेली कुशिवेली बागवाजय म्हणून ह्या नावाक म्हणजे खंयच्या नावाक पुतीन म्हणल्या नावाक गी ह्या बायडन म्हणल्या नावाक गी खंयच्या नावाक जेजू म्हणल्या नावाक हर एक दिंबी पांय आसल्या हर एक दिंबी घालूंक आसा ताज्या मुखार आनी स्वर्गी असलेल्यान घालूंक आसा संवसारांत जियेतेल्यान घालूंक आसा आनी पाताळांत विशवांत असलेल्यानी आड पडलेल्यानी एक दीस उठोवन दिंबेर पडोवंक आसा. पयलीं हांव उदाहरण तरी देतात न्ही तुमकां म्हाकाय पळय मू पाताळांत आसलेल्यानी दिंबेर आसोंक आसा कोणा मुखार देखून आज हें सत तुका म्हाका कळीत जाता सकट राय विजमीत पावतलें आनी कितें जातलें कित्याक केदींच सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें. पळय की न्ही आमकां कळीत जावंक ना गी आमकां आयकूंक मेळूंक ना गी हे दोळू आमकां कळीत जायनातलो संगती कळीत केल्यात की ना. बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बळा बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या तुवें सत कळयलें भेद दिलें विंचून काडलां म्हाका सर्गी राजाक तुवें सत कळयलें म्हाका दिलें विंचून काडलां म्हाका सर्गी राजाक. तुका आनी म्हाका आमकां हें सत कळीत जालां कळीत जाल्ली बागी सत मानून घेतली बागी ताका सत मानतली बागी. काल जेजून म्हळें तुका हांव तूं म्हाका दूंक सोडिनाय तर म्हज्या सांगात तुका वांटो आसो ना. ताज्या उतरां वरवीं तुका आनी म्हाका तो आमकां धुता ना ताजे सवें तुका आनी म्हाका आमकां वांटो हर एक दीस हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळार सकाळीं दनपारां सांजेर ताजो सांगात तुका. देखून हांवें त्या किर्तनां सांगलां न्ही जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट सगळ्या काळजान हांव भोवता जो करता सगळ्या मनान हांव ताका दिन वाचता सगळ्या सक्तेन हांव ताका नावारता सगळ्या आत्म्यान हांव ताका दिन वाचता.
त्या दाळा मात्र हर एक घडी आमी ताका दिन वाचता वाकांता वन दिता होगळसिता नाजाल्यार खंयी एक पावटी ताका निरंतर आमी ताची स्तुती करून आसा. म्हाका पुरो जायना सकाळीं दनपारां किंवा दाळे ताची स्तुती करून म्हाका पुरो जायना. तुमकां पुरो जाता दुसऱ्यां खातीर हांव नासना. अळे हेलेन बाय म्हणटा तिकाय पुरो जायना या प्रायर न्ही ताची स्तुती करूंक ताका वाखाणूंक तिकाय पुरो जावंक नजो भाव भयणीनो. सत कळीस जालां वयतर जावंक नजो. कित्याक सर्गीच्या राजांत ते 26 मलगडे देवदूतांचो सगळो दाळबार कितें करना आसा निरंतरी स्तुती करना आसा. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन देवा बापा हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया आमेन देवा. देखून आज मात्र न्ही आज जावं परत 3 दीस सगळा हांव तुमकां सगळ्यांक सांगात की वैभवान आमी करता पूण हर एक दीस अवकाश दिल्यार आमी ह्या प्रमाणे तुमकां चलोवन व्हरून खुशी व्हरता. हर एक दीस ताका न्हू आमी ताची स्तुती करतना बदलाक आमी जिवीत जोडटा जैत जोडटा. जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हज्या जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हज्या जैताची वाट. देवान देवसराक सांगलें म्हजें ताण जेजून देवसराक सांगलें म्हजें ताण म्हाका आज जैत मेळ्ळें म्हाका आज. दनपारां गट्ट जेवा आनी येया आनी तुमकां नाचयता आमी येशू बाबा आया शैतान को भगाया लुसीफर भी आया उसको भी भगाया येशू बाबा आया शैतान को भगाया लुसीफर भी आया उसको भी. तक दिना दिन दिन तक तक दिना दिन दिन तक तक दिना दिन दिन तक. हांव भरतनाट्यम ते दाळ शिकला आनी आज तुमकां शिकयता. तक दिना दिन दिन तक तक दिना दिन दिन तक म्हणून. आज हें सत मानून घेतल्यार अशें आमी संभ्रम आचरण करी जाय भाव. अशें सताक तुवें आनी हांवें आमी साक्ष दीस जाय. पिलाताक भियेलो गी जेजू व्हडलो हांवें वाचलें न्ही पिलाता वरा ताका कुर्साय ताका न्ही म्हळें मू पूण त्या पिलाताक जेजू भियेलोय. जुवांसो वांजेला वचून 18 वळो आमी वाचता 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8. जुदेवांचो राय गी म्हणटा आनी जेजू कितें म्हणटा आयका. जॉन 18:37-38. तशें जाल्यार तूं एक राय. हय हांगा पिलात गद्दीचेर बसला सिंहासनाचेर बसला म्हजे बरी तूं एक राय गी म्हणटा आनी जेजू कितें म्हणालो. जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण हांव राय म्हणून तुवेंच म्हळें तुवें म्हळें. सताक रुस्वाद दिवचें वळ्या म्हजें जेजू काम. कितें म्हणटा. हांगा वडील नाका आमकां हांगा पदवेदार आसलो नाका आमकां हांगा जाय तुका आनी म्हाका आमकां स्वताक रुजवाद दिवचे सेवाक. हांगासर ह्या पुनरुरांत ह्या वेदीचेर साक्ष दितेले जावन दी ह्या देवाचे उतार दितेले जावन दी वाचतेलीं जावन दी गायतेलीं जावन दी संगीत खेळटेलीं जावन दी सेवा दितेलीं जावन दी विनवणी करतेलीं जावन दी. हांगा कितलीं जाणां सेवेंत आसात ती सगळ्यांनी स्वताक रुजवाद दिचे. कित्याक जेजू तेंच म्हणटा पिलाता कितें म्हणालो स्वताक रुजवाद दिवचें म्हजें काम. ह्या पासून हांव जल्मल्लो ह्या पासून हांव जल्मल्लो ह्या पासून हांव संवसाराक आयला. त्याच खातीर हांव संवसाराक आयला सत मानून घेवंक सत मानून घेवंक तयार आसा. तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. हांगाय तुमच्या पैकी बेजार करनाका. सत मानून घेवंक कोण तयार आसात ती काली निमाणे शुक्रारा मात्र न्ही हर एका शुक्रारा शनिवारा अवकाश मेळटाना ती धांवून येतात. सत मानून घेतात ती मात्र. देखून आमकां हांगा सत परगट करूंक कांयच बी रावना ह्या जाग्यार. काल तुमी टीव्हीचेर आयकोणे बिग जेचेर कोणी हांगा येवन आमकां बेश्टयतले आनी तांच्या मुखार आमी वचोन बेश्टवणी घेवची गरज ना. म्हळ्यार सर तूं जेजू भियोंक ना पिलाता मुखार. स्वताक रुजवाद दिवचें म्हजें काम. ह्या पासून हांव ह्या जल्मल्लो पासून हांव जल्मल्लो ह्या पासून हांव ह्या संवसाराक पासून हांव आयला. संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. हा सत मानून घेतलेल्या वर ह्या रितीन ब्रेस्तार शुक्रार शेनवार हांव चलोवन व्हरता. फाटल्या जायत्या वर्सांत हांव सत मानून घेतला देखून कोणाक भियोन न्ही.
देखून ताणें सांगलें संवसारांत खंयच ना आसमेसाचें बलिदान पूण हांगासर आसा कित्याक कालच्या दिसा जें कितें जेजून उंड्यार पार उंडो मोडून आनी वायनार पार कालसंत पिवंक दिवन जें कितें खुद्द खर्च्या त्या आदल्या दिसा ताचो एक काल रूपकार मात रूपकार पूण नीज जाल्लें घडीत निमाण्या ब्रेस्तारगी शुक्रारा उंडो मोडलेल्या बरी आपणाक आसतना मोडुल्लो ब्रेस्तारागी शुक्रारा त्याच प्रमाणे कालसंतले रगत कालें वायन दिवन हें म्हजें रगत नव्या सोल्ल्या तिरकरसो वयमू सोल्लो वयमू रगत सांगिल्लें ब्रेस्तारा पूण रुजू केल्लें आज जावन आसा खरें जेवण संवसारभर ते आचरण करनात आज तुवें आनी आमी आचरण करतना हाजो गूण अर्थ तुवें आनी हांवें आमी जाणा जायचे हें जावन आसा असली बलिदान खरें बलिदान देखून रोमाघरां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही आवसो 12 वळी 1 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 ताका मानता तसलें खरें बलिदान जिवें बलिदान नीज बलिदान जावन तुमकांच तुमी भेटया म्हणटा ऐका रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दिसय उंडो भेटयले आसतना जिवे बलिदान न्ही भावा भयणीनो वायन भेटयल्यार जिवें बलिदान न्ही हांगा देवाचें उतर म्हणटा तुमकांच तुमी जेजून ताकाच ताणें भेटयलो नांगी निमाण्या शुक्रारा आज आमी उडास काडटा ताकाच ताणें भेटयलो की ना खरें बलिदान तें आनी सायकी मिसाचें बलिदान जावन आसा ताचें कुर्साचें बलिदान थंय रगत वारेला थंय आपणाची कूड तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन केल्ल्या सर पथकां खातीर ताणें समर्पीत केल्या सर कश्टांक दगदनेक आतां एका पयल्या वचपान मुखार आवसभर 50 आनी 3 वळेक आमी आयकलां ते कोण सत मनीत सर्वेच परसो बावळो कोणाक उगडापो जाला आतां ही सतां कोणाक उगडापी जाल्या आतां सरस्वतीची खुशी कोणाक कळ्ळी जाल्या ताजो बावळो कोणाक उगडापो जाला ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या सड्या भाशेन वाडलो सुके करडे बुंयतल्या पाळा सारको आमी ताचे नदर गालिशें करूंक ताका सुरूपाय नातली ताजी सुरूपाय ताणें होगडायली तुका आनी म्हाका आमकां परत जिवीत दिवन तुजें म्हजें आमच्या मुखा म्हळ्यार आकर्शीत करच्या खातीर म्हजी आनी तुजी त्या कुर्सायल्या जेजूचेर नदर घालतना आमचे मुखा म्हळ्यार परत जळोवच्या खातीर ताजी सुरूपाय ताणें होगडायली आज कित्याक तुका म्हाका आमकां बोगाना तुका आनी म्हाका आमकां आत्मीक कितें म्हणटात भितरली सोबाय जोड दिवच्या खातीर पळय ताजी सगळो जो विद्रूप जाता न्ही कितें जाता आकर्शण नातलें आमची काळसां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली संवसारी मनीस तुकतलो ताका वेतले ताजेर दिश्ट घालना वो खंय व्हडलो अपराधी म्हणून मानतले ताचे तें तुका आनी म्हाका आमकां आकर्शीत करचें तसली सोबाय ताचे थंय नातली संवसारी मनीस आकर्शीत जातात आनी आमकां न्ही तांच्या सोबायान आमकां आकर्शीत करूंक पळयतात न्ही नातली तसली एक परिस्थिती तसली कितें म्हणटात विद्रूप ताजें तोंड मुखामळ कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना मनशांनी ताका पयस केलो दुखीचो मनीस तो कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो एक सुरो जालो कोणूच ताका सांगात दिना 12 शीस आसले 3 तिरकुटे म्हणल्यार 12 कुटके जावन 12 कडेन कोणेच ताका सांगात दिलो ना पूण ते कश्ट सोसून ताका अनुभव आसलो म्हणटा देवाचे उतर देखून ओडोल एका भावान हांगा मागणें केलें हांव संवसारी मोगाक आशेतालो निंगी विलपी बरी मोग तुजो कितलो आशेलो म्हणून तो भाव संवसारी मोगाक आशिल्लो बायलेच्या मोगाक भुरग्यांच्या मोगाक आशेतालो पूण हांगा वस्त रितीर केल्ल्या उपरांत ताका कळ्ळें ओ संवसारी मोग पोखळ ओ संवसारी मोग विकाळ पूण कसलो मोग असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ह्या मोगाचो अनुभव जाल्या उपरांत ह्या कापाटी मोगाचो संवसारी मोगाचो कोणायकी नाका तो मोग कापाटी मोग
क्षणिक मोग माझो न्हू उलपोन कोरपोन वेसो मोग नाका वो मोग जाय पूण मनीस ताका लागीं सरोंक ना कोणी ताजेर दिश्ट घालूंक ना एक सुरो पूण ताका कश्ट सोसून अनुभव आसलो म्हणटा देवाचे उतार जाचे मुखार आमी आमचे तोंड लिपयता तांचे मदलो तो एकलो मनशांनी ताची बेपरवा केली न्ही कैदी म्हणून आतां तो तुका म्हाका आमकां कैदी गी कैदी जावन आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां सोडयल्लो सुटका दिल्लो सोडवंदार सोमी मोजो सोडवंदार सदांच मोजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक देसा देंवताजो आधार सोमी मोजो सोडवंदार सदांच मोजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक देसा देंवताजो आधार हालेलुया हालेलुया सोम्या कामी अर्गा देव्या हालेलुया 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 सोम्या कामी अर्गा देव्या कितली अर्गां दिल्या रे उनीस भावां भयणीन ताणें केल्ल्या त्यागा खातीर दाखयल्या मोगा खातीर तुवें आनी हांवें कितलीं अर्गां दिल्यात ती उनीस मुखार एका ताणें केल्लो सॅक्रिफायस कितें म्हणून खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमचो कुरीस ताणें वोवयलो आमच्या पातकां खातीर ताणें शिक्षा भोगली आनी आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो तुज्या त्या पातका वरी आमी सदां काळ त्या कोणात भोगास जाल्ल्या त्या दुखीचो भार ताणें भोगलो ख्यास्त भोगून आसलेलो तुजी म्हजी आमची ख्यास्त तो भोगता देवान मार दिवन सतयलेलो वय मार आमी खायचे आसले तो तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर मार खाता कशें ल्हान भुरग्याक आतां बापायक राग आयलो म्हणून चिंत्या बापायक राग येताना काडटा आनी बुडी आनी मारतना भुरग्याक कोण आडयता कोण आपणाचेर ते मार घेता आवय आनी मार खावना ते घाल्यात मार भुरग्याक फोडल्यात कोणाक कित्याक तूं आडयता पयलें बायलेक मारतात न्ही तें समजता तुमकां तुवें आनी हांवें आमी खायचे जाले हे मार जेजून घेतल्यात पळया आनी म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतले हांव पूण आमच्या अपराधाक लागून तुज्या म्हज्या आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो ताका शिंदलो ताका तकलेंत पांयां पर्यंत ताका बेसां केलो तुज्या म्हज्या अपराधां खातीर ताका आतां म्हणलें न्ही म्हजे खातीर मुझे पासो म्हजो जेसू कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें बाचा म्हज्या अपराधां खातीर म्हज्या पातकां खातीर ताका शिंदलो आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी तुका म्हाका आमकां शांती दिवच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां भोगसानी दिवन परत आमी जिवचे बरी करच्या खातीर आमी चिंतल्यार मात कळटा हांगा वस्त रितीर करा तेदाळ तुमकां सारकें कळटा आमी कसल्या पातकांत आसां कसली जिणी जेवण आसां त्या कस्ताळांतलें गार्बेज म्हणटा न्ही त्या कुसाड्यांतलें तुका भायर काड नितळ करचें कोणें केवळ जेजू न्हू आनी कोणीय करूंक शकना कित्याक ताणें तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर कितें गेलें आनी कितें गेलें ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या पळया न्ही केदार तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येता आमी धांवता दाखतरास अशें आमी धांवता आस्पत्रेक सोमी हांव तुज्या गाया वरवीं तुवें म्हजे गाय निवारले वय मू केदनाय तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक आयलें खंयचें तें गालात घरां बरल्या पत्रां हांव सोग वळ 17 गी सां पॉल म्हणटा न्ही गे या फुडां गॅलेशियन चॅप्टर 6:17 या फुडां कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचें न्हय कित्याक म्हज्या कुडीन सोम्या जेसूचे दाग हांव वयता वो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां आसा जाय म्हज्या कुडीन तो सोम्या जेसूचे दाग हांव वयता म्हळ्यार म्हाका जिवीत दिवच्या खातीर म्हाका भलायकी दिवच्या खातीर ताणें
ते जर्मानाचे मार आपणाचेर घेतल्या तुझे आनी म्हजे आमचे घाई निवारचे खातीर. साबार जाणांक आनी की वळखोंक नाका. तुमी वळखना देखून तुमकां सुटका ना. तुमी म्हजी पिडा तुवें वयल्या म्हणटा देवाचें उतार. देखून तुमी पिडेस कोणी आसा जाल्यार सांगा जेजू तुजें उतार सांगता म्हजी पिडा तुवें वयल्या. देखून हांव सत मानता म्हणा तुजी पिडा खंय गायब जाता की नांगी पळय. तुवें सत मानदे तुजो भावार्थ तुवें उसारीचे कोणा तेंचेर ते न्ही संवसार सेवाक आतां न्ही. ताज्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. कोणाच्या गाया वरवीं? म्हज्या कुडीचेर कितले गाय जाल्या तुमचे गायी बरे. आनी कोणाच्या कुडीचेर कितले घाय जाल्यार आमचे घाय. पण हांगा देवाचें उतार म्हणटा ताज्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमी सगळी शेळयां भाशेन शिंपडोन गेल्ल्या. न्ही संवसारांत शिंपडोन नातले आमी. आतां कशें एकठांय जाल्या हांगा? कोणी आमकां एकठांय केलां? कोणा खातीर आमी एकठांय जाल्या? सकड सांगत मेळ्ळोन सौम्याची स्तुती करया. सर्वांक सांगत घेवन वडवीक ताची गावया. सकड सांगत मेळ्ळोन सौम्याची स्तुती करया. सर्वांक सांगत घेवन जेजून तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायला. आमी शिंपडोन गेल्ल्या. पळय आमी म्हणटा न्ही पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली. तुजे थंय वड म्हाका पयसर. आज हें कांतार हांगासर सत जायचे. ह्या पोडान जेजूतान म्हाका पयस सरूंक कोणेंच अडकल जावची न्ही. हांव सुकोन गेल्ली शेडी आमी शिंपडोन गेल्ले हांव. पूण आतां आमी परत आयल्या. देखून हांवें बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार. शिंपडोन गेल्ले हांव पूण आतां आमकां एकठांय येयलां. एका हिंडान ताणें आमकां तो गवळी जाला आनी आमी त्या हिंडांतल्यो शेळयो जाल्या. पळय भाग पळया. केन्नाय तुज्या मदीं देखून हांगा मेंबरशीप ना करूंक वचनाकात. मेंबर्स जायनाकात. मेंबर्स जाय कोणाचे? जेजूच्या मिस्तीक कुडीचे. एफेसकारांक पयल्या पत्रां वचो 5:30. एफिशियन्स चॅप्टर 5:30. आमी सकड खंयच्याय संस्थेचे सांदे न्ही खंयच्या पंगडाचे सांदे न्ही फादर जेरीचे कांय चेलाय न्ही भियेनाकात. कोणी जायनाकात. चमचा जायनाकात. कोणी चमचा हांव दवरिना. आमी ताच्या कुडीचे सांदे. ही 7 जाणां जावन तुजे म्हजे आमचे कितें म्हणटा पाताक आमचे सर मेळ्ळे आशुत पण ताणें काडलां देखून आतां ताणें तुका आनी म्हाका आमकां स्विकार केला देखून आमी ताज्या कुडी सवे एकवटल्या. वय एकवट सांबाळा न्ही खंय एक पोटी न्ही. हांवें सांगलें खंय एक पोटी मातशें काण उदकांत दवरल्यार उरताय ती. केदाळ उदकांत आसा जे. देखून आमकां निमाणो शुक्रार निमाणो ब्रेस्तार निमाणो सोनवार आमकां निमाणो कांय ना. तो निमाणो दीस मात संवसारांत तो देवाक मात कळीत आसा. कोणाकच कळीत? आमकां हर एक घडी म्हज्या जिवेत सोम्या तुका हांव दिनवास भक्तेन गितां गावन संतोश सोम्या तुका अवकाश मेळटा. आनी कालचे सांगला न्ही एका कुटुंबाक ती शेळी वड जाता जाल्यार कुटाम ल्हान आसा शेळी वड आसा जाल्यार शेजारच्यांक आपया आनी त्या शेळयेक सांगा ताका वांटून खाया म्हणून. वय कोणती शेळी? बोकऱ्या मांस हाडून खाया म्हणून भियेनाकात. या दुकरा मांस हाडून बरें रांदून खाया म्हणून सांगू ना. वय कोणती शेळी? जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले. जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे. देखून हांगा आसल्या हर एका कुटुंबान जेजूक तांच्या कुटुंबाची शेळी म्हूण स्विकार करीसी. आनी तुमचे कुटुंब ल्हान आसा एकलो आसा एकली आसा जाल्यार ह्या दोगांत आसा जाल्यार शेजारच्या कुटुंबांक की सांगात हाडूंक जेजू सवें. खंयसर जेजू आसा थंयसर एकवट आसा. वय खंयच्या घरांत कुटुंबांत घराण्यांत जेजू आसा थंयसर शांती समाधान आसा. वय
ती तुम्ही जोडीचे हेरांकी मेळाचे देखून हेरांकी हाडून ह्या शेळये सुवे आमी आमचे जेवण आत्मीक जेवण हें खायचे जेवीस देखून हांगा जाता तेंच रेखा शुक्रार सोनवारा हांगा जाता तेंच सोम्याचें जेवण शेळी एकच जेवण एकच ताच्या खाणान तो आमकां पोसता आनी तें खाण कितें हें देवाचें जिवीत दिवचें देवाचें उतार मुखार आयका आमी सगळी शेळयां भाशेन शिमटोन गेल्ल्या हर एकल्यान आपापली वाट धरल्ली वय नेंगी पळया एक घडी चिंतून पळया आमी संवसारान जियेत आसतना आमी आमची एक एकल्यांनी तांची वाट धरिल्ली पूण आम्हा सोमेस तांच्या आपराधा सोबार सर्वेस परान ताचेर घालो वाट चुकोवन गेल्ल्या संवसारांत आमी शिंपडल्या पूण आतां आमकां वाट दाखयल्या वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्य वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्य हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय हर एक घडी तो म्हज्या सांगाता रावून वाट दाखयता तो म्हज्या समें आसा देखून वाट जिविताची वाट उक्ती जाल्या देखून हांवें जायते फावटी सांगलां न्ही भुरग्यांक आतां रितीर ना जाल्यार भुरग्यांक बरें देवाचें उतर आमी एक्शन सॉंगा मुखांतर कळयता छोटी छोटी जीवन गाडी हाथ से नहीं छोटी छोटी जीवन गाड़ी हाथ से नहीं दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है कैसी अद्भुत गाडी है कैसी कशी जिविताची वाट उक्ती जाल्या पळय आनी जेजू जाता तर तुज्या जिविताचो नावीक म्हणटा आमी नावीक म्हळ्यार समजता मू नाविका आलतोडीतून पोलतोडी वर्सो तुका संसार म्हणल्या या आलतोडीतून स्वर्ग म्हणल्या पोलतोडी वर्सो नाविका कोण तो नैया मेरी पार करो नैया मेरी पार करो प्रभु पार करो प्रभु पळय एक एक सतां पळया तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक वन पावसो एकलोच तो न्ही ताका निष्ठुरायेन चलयलो तरी तो कालतो जालो ताणें आपले तोंड उगडलें ना मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी लोवूंत आसतल्या मुखार ओगोस रावतल्या बकऱ्या परी आमी आयकल जो विदेश जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो एका गुलामाचें रूप घेवन तो विदेश जालो वय मू पळया न्ही हांगा आयजायान केल्लो प्रवाद पूण जेजू थंय नीज जाला रूज जाला सत जाला मुखार ताचेर जबरदस्ती केली फर्माण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो पूण ताची गत कोणाक पडोवन वचूंक ना कोणी ताच्या फाटल्यान ताका सोडूंक वचूंक ना बदलाक थाने आमकां ते कस वचून दगद बगून आमकां सोडयला कोणीच ताची पर्वा करूंक ना जी येतलेच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकाच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली पयलें सांगलां गुन्यांव कोणाचे शिक्षा कोणाक गुन्यांव कोणाचे नाही तुझे आनी मुझे लोकांचे काले आमी कोले हिंगी गुमाटागी गुन्यांव आमचे शिक्षा आज ते तुझ्या मुझ्या आमच्या तोंडांतल्याचे म्हज्या गुन्यांवा खातीर म्हज्या पातकां खातीर आज हे मानून घेसे म्हज्या अपराधां खातीर म्हज्या पातकां खातीर शिक्षा ताणें भोगली ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतर केदींच भायर सरूंक ना ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतार येवंक ना ताच्या दोळ्यांत कांय वायट दीस ठेवंक ना ताच्या कानांत कांय फस्ट वचूंक ना ताच्या हातांनी ताणें कांय वायट केल्लें ना वय मू
जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताने त्याग केलो आपल्या खोशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताने त्याग केलो आपल्या खोशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो बरें करून गेलो आमच्या अपराधां खातीर ताणें शिक्षा भोगली आनी तरी नसत्या मनशा सोवें ताका एक फोंड दिलो पळय न्ही असल्या महान परिपूर्ण पवित्र अपुट्ट भाग्यवंत मनशाक नश्ट्या मध्ये ताका फोंड दिलो ग्रेस्त सोवें ताका एक समाधी दिली आनी आमी पातकी आशेता खंय बऱ्या जाग्यार फोंड पळया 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 इतल्या बऱ्या मनशाक फोंड मेळोंक ना आनी आमकां पातक्यांक आमी कितें करता फोंड सोदून आसा बेनाकात युक्रेनांत JCBन फोंड कोंडल्यात सगळ्यांक फोंड आनी कोणयो एकच कोणी कितले 46 मीटर कोंडून 280 जाणांक एकच पटी घाला हांगा वेळ म्युनिसिपालिटी गार्बेज डंप करता थंय वामनजुरू तशें आमी ताका फावो पूण हाका हांगा कांयच वायट करनातलेल्या कसलो फोंड नश्ट्या मदें फोंड आनी ग्रेस्त सोवें ताका एक समाधी दिली कश्ट दग्धांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें आपलें जिवीत पातकाचे पारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें कोणा खातीर पारीकपण हें पातकांचें पारीकपण तुका आनी म्हाका आमकां लांब आवक दिवच्या खातीर लांब आवक संवसारांत गे सरकार साबार जाणां चिंतात लांब आवक म्हळ्यार म्हाका ऐकल्यान सांगलें हांगात येवन तो पळयल्यान सांगलें बापायक 99 वर्सां जाल्यां एका ह्या जागाचो बापय 99 वर्सां जाल्यार ताचे तकले कडेन रावन बाबा मेलो की मेलो म्हणजे ह्या जाग रडटलो खंय सगळें हाजी युट्यूबारांनी आयलां आनी एक वर्स उरलें जाल्यार तुजी सेंच्युरी करून केक तरी येत आसली न्ही बाबा गेलोय की म्हणून संवसारांत लांब आवक न्ही बाबा बरी न्हू तुका आनी म्हाका आमकां लांब आवक खंय ससनाक त्या लांब आवकाक अवधी आसा लिमीट आसा तें आवक जोडा तें आवकावें आनी तुवें आमी जोडीचे तें लांब आवक न्ही संवसारांतले लांब आवक हांगा आमची जिणी मोटवी जाल्यार वण्णी आमी लांब आसून आमची जिणी मोटवी जाल्यार आमी मोटवी आसून आमची लांब जिणी हांगा संवसारान नाका लांब जितली जिणी तितली चड पातकां तुजी आनी म्हजी आमची जिणी जितली लांब जाता तितली सर पातकां देखून केदाळ बालशी अंतरतना आमी सांगचे आंज जल्मले आंज मेले म्हणून पातकां करून मेले कित्याक म्हणटात ल्हान नेणटी भुरगीं अंतरल्या तांकां आंज कित्याक म्हणटात ती आंज आसा आसात म्हणटात कित्याक तांचें तें पाताक म्हणलें ना देखून तें लांब आवक जोडच्या खातीर आनी कितें केलें ताणें ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची कुशी सुफळ जातली हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो न्ही गे साबार जाणांक हें कळीत ना संवसारांतले कश्ट आखेर जाल्या उपरांत तुमकां सूख ह्या संतोश म्हज्या एका कंतारांत आसा न्ही गे स्वर्गाराजा सूख तुका मेळटलें देवा सरशी जैत तुका लाभतलें स्वर्गाराजा तुका मेळटलें देवा सरशी जैत म्हाका लाभतलें हांव जेवतलो जेवण रुचीचें हांव जेवतलो जेवण रुचीचें तयार केल्लें बापान म्हाका मोगाचें तयार केल्लें बापान म्हाका गाचें हांव उडतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उडतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव पळय आनी गे लांब आवक सरकार थंय मरण आसा ह्या विकी मरतलो तरणाटपणा मरतलो म्हणून भिरांत आसा सोदां काळ हांव उरतलो लांब आवक आपले जाणवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो नितीवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो जेजूक वळखून पळया तुमची जानवाय कशी सडटा कित्याक तो जावन आसा जानवायक कुरिंथकारां पयल्या पत्रां 1:26 1 Corinthians chapter 1 and verse 24
जेजूक वळखून पळोवया, जेजूक स्विकार करून पळया, तुमची जन्माय कितली वाडटा सडटा पळया. तरी पण देवान आपयलेल्यांक जो देवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत, क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय ही जाणवाय आमी कित्याक जोडल्या? काही संवसारान शिकोवण नाही बिये नाकात, काही तरबेती जोडून नाही. आज क्रिस्ताक वळख केल्ल्या वरवीं ही म्हजी जाणवाय. कित्याक जेजू जावन आसा जाणवाय. जेजू तुजे जियेता जाल्यार तो जाता तुजी सकत, तो जाता तुजी जाणवाय, तो जाता तुजी शांती, तो जाता तुजो मोग, तो जाता तुजो उजवाड, तो जाता तुजो आत्मो, तो जाता तुजें जिवीत. आज कित्याक समजना तुका आनी म्हाका आमकां त्या कितें म्हणस स्पश्ट रितीन सोंप्या रितीन हांव सांगता न्ही तुमकां समजना. फळ्यान गे जाणवायन भरलेलो आनी जायत्यांक नितीवंत करतलो. ताची नीत कितें म्हण जेजूक वळखल्या ताची नीत कितें म्हण तुका समजता. ती नीत आमी पाळटले. तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. पळया घेतला की ना. कश्टांत येयल्यानो येया, वजन उक्तेल्यानो येया दितलो. तुमचे कश्ट काडून घेवन येया जेजू सरची भाव भयणीनो, न्ही कोणा सरची. आमी धांवता सेवाका सरची कांय जायना, कांय जायना. कोणी आत्तां हांगा पयलीं शिकोवन जाताना म्हळ्यार आतां म्हाका इल्लें अरेंजमेंट करूंक आसना दनपारचें जेवणाचें, आनी तिगे भायर गेलो. भाव म्हणालो या खरेंच म्हाज्या दिसांनी पुराय पुराय जाग्यार लोकांची खेट खंय तो आयलो वो आयलो म्हणून सेवाक आयलो म्हणून. हांवें सांगलें खरेंच मात आवर आयला खरें म्हणून जावन दी, मागीर सगळें वर्सभर सुखी धाड. वय की न्ही पळया, वो ब्रदर आयलो तो ब्रदर आयलो म्हणून सकट रास पडटात न्ही. खरेंच मात आवराचें उदक हांवें सांगलां मूंग घालपाचो दूड आवराचें उदक. पूण गांवांतली कितें म्हणटात कृशी जरीचें त्याच भाशेन खरेंच मात पळय वो आवर आसा न्ही, मागीर ती सुखी धाड. पास्क मागीर पुस्कू, फाल्यां पास्क परवांतोन पुस्कू. हांवें बापाचे शब्द म्हणून समजून दिता तांकां. पण हांगा तशें न्ही. कितें वाचलें? तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशा मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो. पळयार गे जेजू तें आसा जिवीत बांबयलें. सगळें तुजें कश्ट सगळें तो आपणाचेर घेता. तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका देव. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. पण जेजू ते मात्र जिविताची जर वळटा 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 उमाळटा उमाळटा आनी वळटा केन्नाच ताजी बाई सुखाना. देखून 27 वर्सां जावन ह्या भाशेन हांव आसा. 27 वर्सां निरंतरी वावर आनी आतां संवसारी हांव 60 उतरले सिनियर सिटीजन जाल्यार जेजू ते असोच आसा घट्ट निट्ट आनी फिट्ट. तें संवसारी मनशा बरी जेल्लो जाल्यार आज तुमी म्हणटात म्हातारो पाद्री आपूं. म्हज्या स्टुडंट्सांक पळयलें थोडे म्हणटात. हांवें सांगलें म्हजो स्टुडंट साहेब म्हज्या 12 वर्सां ल्हान. कळ्ळें म्हणटात फादर तुमच्या बाबा बरी दिसता तो. संवसार तुमकां बाबा करता आबा करता आनी डाबा करता. पूण जेजू तुमकां पळय बाबा आंडून सांगलें हिरो करता. तुमचो मोगाचो हिरो तुजो मोग हांव करता. तुमचो मोगाचो हिरो सदां. खरेंच तो तुका आनी म्हाका आमकां हिरो करता म्हणून वेगळी आमी आयकतले. दुसऱ्या वाचपांत ताजे पयलीं इल्लेशें वाचून काड. आनी कित्याक ताणें आपणाक स्मरणाच्या अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो. जायत्यांचो ताका वळख काडल्यांचो. हांवें सांगलां माथेवाच्या वंदलांत वचवारी 1:21 आपल्या परजेक तो सोडयतलो. कोणायकी तो सोडयना. ताका वळख काडल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक तो सोडयतलो. कोणायकी न्हय. तुवें स्विकार केलाय गी म्हळ्यार तुका विचार. माथेवाचो वंदला वचवारी 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणून ताका नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपल्या परजेक सगळ्यांचे अपराध म्हळ्यार कोणाचे
ताका सत मानतेल्याचे जुआं समजला वस्व 3 वर्ष 16 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 ताका सत मानतेला सो नाश जावचो ना ताका सत मानिनातल्याचो नाश जातलो ऐका जॉन 3:16 देवान संसार असो देवान तुझो म्हजो संसारांत असलेल्यांचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणतेल्या ताका सत मानतेल्यासो कोणाचोच नाश जायना जावच्या गरजेचें हांव क्रिस्तांव आनी बसत्यांव आनी काले सेबेस्त्यांव म्हळ्यार कांय जायना आसा थोडे हांव क्रिस्तांव हांव बसत्यांव हांव सेबेस्त्यांव तुजें नांव तुका सर्गाक व्हरिना भाव भयणी ताका वळखल्या शिवाय ताका वळखुया ताका जना जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची त्या दाळा मात्र तुका सुटका सोडून देखून सुयेंस सत आमी आयकता आयच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत वस्वर 4 आनी वळू 14 पयलें ऐका हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 14 to 16 तर आमी उसारता तो बावार आतां कळलें मग ताणें काडिल्लें कश्ट कितें देखून तुजो आनी म्हजो आमचो बाबार्थ जेजू तें घट जायचें तीर्थ जायचें जिवंत जेजू तें तुजें म्हजें आमचें जिवीत आनी सुफळ जायचें ऐका तर आमी उसारता तो बावार तीर सांबाळया कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक सर्गार गेला तो जेजू सर्गार तो गेला मार्गार ना तो भिये नाकात जेजू खंय आसा आनी मेल्ले खंय आसात मार्गार तुमी मेल्ल्यांक धरल्यार तुमी आसतात मार्गार वयर गेल्ल्याक धरल्यार आमी आसा आयकोना गे तुमी जोवांच्या वांजेलांत अवस्वर 3 वळ 13 सर्गाक तावन देंवन आयिल्लो आनी सर्गाक सोडून गेल्लो मनशा आपोत एकलो शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून वचोंक ना म्हणटा देवाचें उतर जॉन 3 वर्स 13 सर्गीन तावन देवोन आयिल्लो मनशा आपोत जेजू एकलो शिवाय हेर कोणूच सुकूंचो सांत या सांतीन सर्गी सोडून गेल्ली ना म्हणटा देवाचें उतर पद जेरी सांगता म्हणून म्हाका समज दुरसा नाकात म्हज्या बोल्सांतल्या कांय काडली ना आमकां बोल्सान कांय येना सर्गीन तावन देवोन आयिल्लो मनशापूत म्हणजे जेजू एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना देखून तुका आनी म्हाका आमकां सर्गा व्हरता कोण पूण तुका आनी म्हाका आमकां मार्गार घालता कोण देखून जिवंत जेजू सर्गार गेला तो जेजू कोण तो देवाचो पूत जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त गिंसो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा पातक्यांसो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पातक्यांसो धनी आमा पळया कशें एक उतरां कशें एक अंतरां देव मतीन घालता पळया ह्या सताक तें सत कशें मेळयता पळया चिंतू नाका हांव पयलें तो पुरो रेडी करून हाडला म्हणून हें सत रुजू करचे खातीर तें गीत देखून सतां उसारचीं गितां आनी कितें वास आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक न्हय अस्कतकाय ताजें म्हाका वळखून घे तुजें पाताक ताजें म्हाका वळखून घे आनी ताजी कणवळाय तो दाखयता ताजी बिरमतीची दीस तो तुजेर घालता काकळो ताची खेदिवो बिरमोती सोदर्योत वेचीक आत्म्यांक पोटलून आपल्या रक्तान हे सत भाव भयणी न्हू तुजी कितें खंत आसा बेजार आसा ताचेर घाल तुजें पयलें पत्र वचो 5 आनी वळ 7 सांगता न्ही गे तुजी खंत बेजार आहे ताच्या मुखार ताच्या पांयां तळा दवर कोणा सेवाकाक सांगताय आनी कोणाक सांगताय हांगा एकलो भाव आसा 2 दिसां पयलीं आयिल्लो म्हाका कावन्सिलींग जाय हांवें सांगलें 3 दिसां हांव तुका कावन्सिलींग दिता म्हळें ताका हांवें आसा बसून हांगा तुमचे मदें हांव पळयता ताका 3 दिसां हांव तुका कावन्सिलींग दिता सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां पर्यंत असलें कावन्सिलींग तुका संवसारांत खंय मेळचें ना म्हळें काली आयला आजी आयला फाल्यां येतलो ऐका सगळो तुमचो हुस्को तुमची खंत तुमची बेजाराय तुमचे कश्ट तुमची पिडाशिडा तुमची सलवणी तुमचे एकसुरपण तुमचे निराशपण तुम्ही देजस्पद जाल्यात तर सगळे तुमची खंत बेजाराय ताचेर सोडा कित्याक
तोच तुमची जतन घेता. आणि हांगा कितें वाचले, दुसऱ्या वाचपांत कितें वाचली, आणि तो काय आमच्या अस्कतकाये विशीं कणवळय ना तसलो श्रेष्ठ आसक नाही. एकलोच आसा बिरमत दाखोवन उरले पळय तांकां तुका तुजे कश्ट म्हाका म्हजे कश्ट निकाळ रे हांगा असो म्हणटात. वय की न्ही कश्ट कोणाक नात, जेजूक नात. जेजू कश्ट नात देखून ताजे असले पुरो सगळ्या संवसाराचे सर्वांचे सर कश्टाने वयल्यात खंय संवसारांत आसतना आतां वोंक जायना की देव जावन आसतना. तो मात एकलो बिरमत इस्सो सागोर तो कणवळ्याची दिश्ट तुजेर म्हजेर आमची घालता तो. आनी कितें करता, आमचे बरे सर संगतीनी कष्ट संकश्ट बगुल्लो तसो आमी आयकले नियाळ केलो आमी येदोळ पयल्या वाचपाचो. आमचे खातीर सगळे कश्ट आनी संकश्ट बगुल्लो तसलो आनी तरी ताणें पातक केले ना. म्हणून आमी कश्ट तर आमी चड पातकां करता. देवाक दुरसाता हाका दुरसाता ताका दुरसाता ताजेर राग हाजेर राग ताजेर मोसो ताजेर परीकपण हाजेर परीकपण सोडना तुका काडटा तुका. अबा कश्ट आमचे चडटाना आमी सांबाळ चड वय वय की न्ही. केदाळ कोणी रेस्टलेस आसा जाल्यार लागीं वचनाकात, मार खातात. कोणी उसांबळ जाला जाल्यार तुलू बायपासांतल्यान हायवेंतल्यान बायपासांतल्यान वसा ना जाल्यार तुका कोटू. समजता तुमकां न्ही. पूण एकलो आसा तुका धैर्य दिवचो. धैर्य देता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत मोज सफळ. आनी उपरांत 16वी वळ, तर घरच्या आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कुरपे सिंहासनाक लागीं सरया. कुरपेचें सिंहासन तें जेजू जावन कुरपेचें सिंहासन. कित्याक जेजू म्हळ्यार कुरपा. जोच्या वांजेलांत अवसर 1:14 जेजू जावन आसा ती कुरपा. कुरपेचें सिंहासन तो तुका कुरपा जाय जेजूची. ऐका, आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि कुरपेन बरयल्लो. तुका म्हाका आमकां कुरपा जाय जाल्यार कोणा कडेन आमी मागाचे ना. मान म्हणजे कुरपेन बरलेले म्हळ्यार तिका म्हणली ही म्हाका दिल्ली कुरपा तुका दिवंक न्हय म्हणटा ती. कित्याक मोरी कुरपेचो सागोर तिका कुरपा दिल्ली कोणें. कुरपा म्हळ्यार सरस्परान. पूण जेजू कितें जावन आसा कुरपा. तातूंत 17वी वळ वाच अवस्वर 1:17. कित्याक धर्मशास्त्र मोयचे मारिफात आयिल्लें पूण कुरपा आनी सत जेजू ख्रिस्त मारिफात आयिल्लें. जेजू ख्रिस्त कुरपा जाय कोण दिता. तुका सत जाय कोण दिता. पळय आनी बाबन हांव फटोवन पडोंक ना. 27 वर्सां कुरपा ताजे तावन जोडून आसा. सत ताजे तावन शिकोवन आसा. देखून ते सत अशें परगट करूंक साध्य जाता नाजाल्यार साध्य जायना. देखून आतां उपरांत अवसर 5:57 जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सकतेल्या लागीं बोप घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. वय बापा लागीं तो विनंती करता म्हणटा. हांव मागतलो बापा लागीं. केदार तुमी आयकलां गी जुवांच्या वांजेलांत अवसर 14 वळ 15-16 ऐका. जुवांचो वांजेला अवसर 14 वळ 15 आनी 16 हांव बापा लागीं मागतलो म्हणटा जेजू. ऐका, तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश तुमी पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो. आनी आमी कोण पळय आमच्या खातीर मागाना तांकां वचून आमी विनवणी दिता तेसांव दिता आनी बेसांव मागता. तुजे खातीर म्हजे खातीर विनवणी करचो एकलो आसा कोण तो. तिमोथीचें पयलें पत्र वाचो 2:5 1 तिमोथी चॅप्टर 2:5. देवा मदलो आनी मनशा मदलो मध्यस्थ कोण म्हणून देवाचें उतर सांगता. ऐका, तुका तुज्या मागण्याचो फळ जाय जाल्यार जेजूच्या नांवान माग. ऐक, देव एकलोस देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोस तोच मनीस जाल्लो जेजू ख्रिस्त. देखून जोच्या वांजेलांत अवसर 16:26 जेजू म्हणटा जॉन 16:24 म्हज्या नांवी आजून पर्यंत तुमी कितें मागल्लें ना मागोवन पळया म्हज्या नांवान म्हणटा. ऐका, जॉन चॅप्टर 16:24 आजून पर्यंत म्हज्या नांवी तुमी मागल्ले ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. आनी तुमी कोणा लागीं मागोवंक वेतात. कोणा कडेन ना तांचे कडेन. आज मनीस कितलो पटवून पडला. देखून हांगा फाटी यायच्या दुसऱ्या वाचपाक तो गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुला काल्पना खातीर देवान ताची मागणी आयकली. देव ताचे मागणी आयकता. कोणाचे मागणी आयकता.
कित्याक तो नितीवंत सत्यवंत बळवंत भाग्यवंत पवित्र फाताक म्हणलें ताणें करूंकच ना. देखून हांवें सांगलां तुमकां जाकोबाच्या पत्रां वसवर 16 नितीवंत मनशान केल्लें मागणें भोवसड फळादीक. जेम्स चॅप्टर 5:16. देखून तुमची पातका एकामेकाक उसान सांगा आणि एकामेकापासून मागा तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोवसड सत्यवंत. जेजू बरो मनीस वय की न्ही. देखून हांगा ताजें मागणें बाप आयकता. देखून मागा आनी आमकां मिसा वेळा आमकां परतन परतन हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या आयकतात म्हण तुमी चीत दितात म्हण तुमी. कोणाच्या नांवान आमी मागता? ह्या फुडां जेजूच्या नांवान मात्र मागा न्ही जेरीच्या नांवान. आमी जेरीच्या आयकूंक गेल्ले जेजू तितके दी म्हणा नाकात. कोणाचें नांव काड नाकात. अँड्रूचें नाका स्टॅनीचें नाका ह्या आमच्या इक्रामाचें नाका सॉरी विक्रमाचें. पळया आनी कितें जाता? त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसुल्ल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो. कश्टा वरवीं विधेयपण, कश्टा वरवीं सोंसणीकाय, कश्टा वरवीं सैत, कश्टा वरवीं जिवीत. कश्ट पडदे सुखा सिगादून उडोवली सांगला न्ही काल सांगला. कश्ट येजे कश्ट आमचेर आयल्या वेळा तुजे दिश्तांव लायता मेळटलो दैविकाद तुजो गळाय नासता. कश्ट येजय तें कोणाक येवंक ना जाल्यार बेगीन येवन दित. जेजू वळखां नासलेल्यांक एक घेवन दीत भिनाका तुमी मागा नासल्यार येतात. सूर्य उदेता आसतना तागिना. तशें सकाळ आसलो दनपार सांज जाता की ना. काला चक्र कोत्ता आसा तुमकां येवंकूच आसा. हर एक सुख दूख सुख दूख सुख दूख म्हणलें येवंकूच आसा. बरें वायट जावंकूच उजवाड काळोख म्हणलो सत फट म्हणलें देवा मदें आनी देवसरा मदें घर्शण आसत आसूंकूच आसा आसतलें. पूण तुमी ताच्या पयलें सुचेच वळखल्यार तर कश्ट येवन दीत नश्ट जावं दी संकश्ट येवन दीत. आमी भियेना कंगल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पंत पर्यंत लागींच हांव तो आसा. आनी कितें करता तो? आनी संपूर्ण काळेच्या शिखराक ताका उबारतस ताचे उतर पाळटल्या सोमेस्तांक सासनाच्या तारणाचें कारण चीत दिया. ह्या उतराक चीत दिया. परत वास ह्या उतराक सारकी चीत दिया. आनी संपूर्ण काळेच्या शिखराक ताका उबारतस उबार लागीना तो सर्गाक गेला म्हण आयकलें ना. त्या संपूर्ण शिखराक उबारतस ताचे उतर पाळटल्या सोमेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. ससनाचें तारण न्ही क्षणिक तारण मोमेंटरी सोल्युशन न्ही परमनंट सोल्युशन. ससनाच्या कितें ससनाच्या तारणाचें तारण ताचे उतार पळटल्यांक ससनाचें तारण. देखून हांव तुमकां सांगता ताका आमी सत मानता ताका स्विकार केला ताचे उतार आमी पाळटा. तें ससनाचें तारण ना भिरांत मोराणाची कोरोनाची आनी कोरोनाच्या बांबाची नाका. ताचे उतार पाळटल्यांक ससनाचें तारण आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेष्ठ याजक नेमलो. पळय आनी ह्या याजका घट्ट धरा. खंयच्या श्रेष्ठ याजका घट्ट धरा. कोण तो? काही पास न्ही तो काही पास करता मागीर काही पुंगा तुमकां मागीर बाय पास करूं का काही पास. आनी कोण एकलो काही पास आनी अनानियास आनास तुमकां आनास कळोंक का तो आनासा काही पासाक धरनाकात. ह्या फुडें खंयच्याय ह्या जाखांकी धरनाकात. कोणाक धरा? मेल्किसेदेकाच्या वर्गाच्या श्रेष्ठ ह्या जाकाक. कोण तो? जेजू श्रेष्ठ. देखून तो आज हें काम ताणें संपूर्ण केलां आनी माने आयसो शुभ वर्तमान सगळो आमी वाचूंक ना कित्याक म्हळ्यार तुमकां तें सोडलां घरा वचून वाचूंक. निमाणे आतां एक जुवान संवंजेला वसवर 19 आनी ओळ 28-30 ताणें ताजें सगळें काम संपूर्ण केलां. तेंच तुमच्या मुखार हाडूंक हांव कशी व्हरता आयका. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सकट घडलें म्हूण
जाणा सावन पवित्र पुस्तकान बरोवन असलेले जारी जावचे खातीर म्हणालो म्हाका ताण लागल्या. निमाणे ताणे सांगले सगळें काम जालें आतां म्हाका ताण लागल्या. बूक मोजी थांबय तान मोजी भाग बूक मोजी थांबय तान मोजी भागय तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगान. नित्राणी जाला कश्ट जाला सगळ्यांचे अपराध आपणाचेर घेवन कुर्सार ताणें किळयल्यात. आतां काम करून करून सगळ्यां खातीर सोसून सोसून ताका बोगलें ताण लागल्या. आनी थंय शिरक्यान भरलेलें एक आयदान आसलें. तांणी एक दर्या आळमे त्या शिरक्यान बुडयलें आनी एक इस्सोपाच्या बोडयेक लावन ताच्या वंटाक धरलें. पूण ही कुडीची ताण तरी ताका बागोवंक फावो जालें ना. एक उदकाचें कितें म्हणटा तें उदकाची शेण उदकाचो थेंबो सयत ताका पियोवंक फावो जालो ना. म्हळ्यार तें थंयसर ताणें त्याग केला. बदलाक ताका कितें पियेवयलें आंबोट शिरको. पळया न्ही एक उदक सयत तिका ताका म्हणटात न्ही मरच्या मनशाच्या तोंडान कितें घालतात म्हणटात न्ही निमाणे मोरणाची वडी येता ताच्या तोंडान बांदपास हें करच्या खातीर वय मू. पूण जेजूक त्या बांदपासांत एक उदक सयत ताणें दिवंक ना. बदलाक त्या परिस्थितींत तो कितें स्विकार करता आंबट शिरको. आनी तो शिरको स्विकार केल्या नंतर कितें जाता जेसून तो शिरको सागतस म्हळें संपदलें. संपदलें म्हणजे सोंपयलें म्हजें मिसांव हांवें संपून कांयक पावयलें. संपदलें संपदलें. जेजून ताजें मिसांव संपयलां. जेजून तुका आनी म्हाका आमकां तारान हाडन सुटका सोडून हाडन दिल्या. आतां ती जोडचें तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा. जर तर आमी ताका सत मानता तर ताका उंच उबारला म्हणून देवाच्या महिमेन तो भागीदार जाला म्हणून तो सरगार आसा म्हणून तो जिवान जाला आनी तो जिवंतपणाचो भरोसो तुका आनी म्हाका आमकां दिवन आसा म्हणून आमी सत मानता तर हेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तें राखोवन आसा. देखून आमी मेल्ल्या जेजू गड्डन रावचें नाका. कुर्सायल्या जेजू गड्डन रावचें नाका. जिवान जावन तुका आनी म्हाका आमकां जिवंतपणाचो भरोसो दिवच्या. तर जिवंत जेजू समें जिवीत जोडूंक आमी कुशी वरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांयां धडी. भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांयां धडी. गीतां गायता भक्ती पोळी सेवा करता खाते पोळी. गीतां गायता भक्ती पोळी सेवा करता खाते पोळी. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपोत वेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपोरी सभेच्या गावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गींच्या मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू सवे आज आमकां आमी तुका भेटयता आनी आमचें जिवीत एक जिवें बलिदान जावन तूं स्विकार कर. आनी सदांच तुजो मोग करूंक तुजी कुशी पाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां बारुया. आमी ते सर्वेस्परांत उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुदारण सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय तो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारा करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंतपणान उगड्या पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडल्यान एक पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता.
पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्मरान सुसंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत हें वारो उरतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावडता सगट परगटोया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो बाबाजीच्या मरणासान ताच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपीन उडास करता हो जिवित सोंडय सडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्रके प्रीत तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे पत्र जेजू क्रिस्ता सुमी सोडून वळखल्या बावडतां आमचो बावट गट कर तीर कर त्या एकवटांत आमी जे शंकर आनी त्या सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगाती मेल्या समेज तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेज तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव खुवार मरे देवाची मे संगती बगेन दन दोता आनी सर्प काळी तुका मनवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एक पोनान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां मागोस आनी आमकां तूं तळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां दिवं सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतले नातार मोरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतली सर ताच्या मार्कार केस्ते पिडे शिड्यांतली सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय स्वस्निकाय खुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजें उदार काकुळेन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिन एक कोडान सांबाळ तुजे तें राजभर जाले त्या ससनाच्या ससनाक समियाची शांती सदांच काल तुमचे सवे आसूं मेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिळी संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळी संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळी संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक पावता ती आमच्या जट्टेनी क्यास थाडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचें तशेंच आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी खरेंच सुभागी क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन
जेसून मोसो मोकेला बापाच्या मोगासो भूताच्या रूपासो अज्ञाच्या सत्तेसो मागा केला बापाच्या मोगासो भूताच्या रूपासो अज्ञाच्या सत्तेसो माका केला बापान माका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान माका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला प्रार्थुया वरतो संतोष आज आमकां सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुज्या सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां भाग घेवंक हें भाग फाव केलें सदांच तुका विश्वासीर रावंक आनी कितें तूं खुशी वाटता तेंच करूंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसून बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद भेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवंकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार करून हाडलेल्या मॅक्स केटरसांचेर ह्या जेवणा खातीर बरें पोवन तशें उदार पोवन दाखयल्या सर दानीचेर आनी हांगासर येवन गेल्या सर आमच्या भाव भयणींचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून ह्या क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडका